ते आमी मुरमुगांव बचाव अभियान म्हणून एक फॉर्म केल्लें. तितून अबावट 10 to 15 एसोसिएशन बाराबर येवन वी हॅड फॉर्मड एन अंब्रेला एसोसिएशन. आनी तितून आमी जायतीं कामां अंडरटेक केल्लीं आनी वन ऑफ दॅम वॉज क्लोजींग डावन बर्थ नंबर 10 and 11 फॉर कोल हँडलींग. आनी तेन्ना आमचे बरोबर सगळे आसले आनी इवन आमचो मुरगांवचो MLA आसलो बाब मिलिंद नायक. आनी पयर फाटीं एक प्रेस कॉन्फरन्सान आमचो सोड्या वयलो बाब बालनान एक स्टेटमेंट केला की मिलिंद शगुन नायक हो आमचो एक मेंबर आसलो मुरमुगांव बचाव अभियानान आनी तेन्ना आमी 10 and 11 बंद केल्ले म्हण. सारकी गजाल ती आमी बाराबर आसताना तें बंद केल्लें आनी आजुनूय आमकां तर उलो मारीत आमच्या मुरगांवच्या MLAन जाल्यार आमी होल हार्टेडली रेडी आहा हें बंद करपाक. हे पळय कोसो हँडलींग जाता, आयज लोकांक इतले त्रास जाता, आयज लोकांचेर इतलो पेज येयल्लो आहा, घराघरांनी आमच्या घरान सारको दुल्लो येता. सो आमकां तर उलो मारीत जाल्यार आमी ओड खुशयेन आतांच भायर सरपाक रेडी आहा. हो आख्खो कोसो आनी हे बॉक्सायड पळय आख्खे आमच्या लोकांच्या घरान वयता तें बंद करपाक. आमी सदांच सांगले आहा बरो क्लीन कार्गो हाडा, ग्रीन कार्गो हाडा आनी आमचे वास्को सिटीक आनी आमच्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएंसीक तुमी कितें म्हणटा तें आमचें सूज करनाकाय. सो आमी होल हार्टेडली हे एक्शनाक रेडी आहात. आमकां केन्नाय उलो मारचो, आमी वास्कोकार जायत जाण आहाय. आमी आजून पासून आमकां उलो मारत जाल्यार आमी फूल आमचे ओड हुशेन आमी मुखार सरतले. MLAक दोनूय MLAक वास्कोचे चड करून कालूस आनी बाब मिलिंद, मिलिंद आनी कालूस आहाय हिंगा. हेंच्या शिवार हेंच्या परमिशना शिवार ह्यो बोट्यो MPTक कापोसतात ना. ह्यो बोट्यो ज्यो डर्टी कार्गोच्यो हाडून बर्थ नंबर 10 आनी 11 लावपाक. पयलीं सद्या हांव गोवा पोल्युशन बोर्डाक सांगूंक सोदतां, फाटी गेल त्या म्हयन्याक सेम बोट लागलोली, तेजे आजून पासून तेणी कितें एक्शन केलां आनी तेजो कितें रिपोर्ट तो लोकांक दाखोयाय. आनी हे जे पळय दोन MLA आहाय कालूस आनी मिलिंद, हे वास्कोच्या लोकांच्या जिवाचेर हेवताय अशें दिसता. कित्याक आयज तुमी पळयत जाल्यार हो येतलो धुल्ल जालोलो आहा ह्या सोड्याकारांक. म्हाका दिसता एक सायडीन आमच्या हेजो वास केलो जे पळय हे वता गार्बेजीचो ते सायडीनसून, आनी हो आयज इकरा नंबरा 10 सावन हो धुल्लो. मिन्स सोड्याकार लोक म्हाका दिसता काबार जातलो ह्या धुल्ल्याच्या वासान आनी गार्बेजीच्या वासान. सो हांव सांगूंक सोदतां हे दोनूय MLA जोरी तर तुमकोडे एक पोल्युशन बंद करपाक जाय जाल्यार दोगांनी रिजायन दिवचें.